देवाची विधी सुरी हांव वता कुशा कायचो तोच म्हाका दितोल्या हांव वता देवाशी विश्वास दवरून हांव वता तुजो उजवाड म्हज्या तूं विश्वासी म्हूण घडोय तुज्या उशीत दोंगराची दोयेन म्हाका वाट दाखय देवाची विधी सोरी हांव वता कुशा कायचो तोच म्हाका दितोल्या हांव वता देवाची विश्वास दवरून हांव वता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक तुमचे सवे आसूं. मोकाळ बाबा भयणीनो, देवाक आमी आज आर्गां दिता. आमकां देवान हो सेयोग दिला ही आमची गोज परतून ह्या पॅन्डेमिका सुमयार उगडूंक आनीक आमकां देवाचे वेदीसर येवन ह्या आल्तारासर येवन सांगातान मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक. देवान आमकां ह्या काळार राखल्यांत सांबाळल्यांत. सगल्या भासांनी देव पावला. देवाक आर्गां दिवया. हे देवाच्या आसण्या खातीर ताच्या बरेपणा खातीर आर्गां दितना आयचो विशय जावन आसा शाबास बऱ्या चाकरा. देव आमचें बरें रावता आनी बरें करतल्यांक आपली शाबासकी आनी नाम भासायता. देवान दिल्लें दायज आमी सांबाळूंक वावुरतना जायते फावटी चुकल्याव हें वळखून घेवया आनीक देवा ताई आनी एकामेका ताई बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. मोहिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवसता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वागणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्या पुता. सुमिया देवा देवाचे शेळे तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. जे सगळे आमी मागूंक सोदता त्या वेळार हे मागण्या बराबर बापाच्या हातांत घालुया.
सर्वेस्पर आमच्या देवा, तूं सगल्या देण्याचो रुसनार आनी धोनी. तुज्या असल्या दोनयाची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सुख. देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां संतोश मेळोसो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. मोडणेच्या पुस्तका वेलें वाचप. एक सुगुणी वस्तुरी कोणाक मेळत, मोतयां परस व्हरतें तिचें मोल. तिच्या पोतीचें काळीज तिचेर विस्वास दवरता. तिचे कडसून ताका खूब फायदो मेळटलो. सगल्या तिच्या जिवितांत ताका नुकसाण न्हय, पूण हादाव ती हाडटा. लोव आनी सूत ती सोदून भोंवता, आनी ती आपल्या हातांनी मेहनतीन विणटा. तिच्या हातांनी सदांच भोंवरी आनी बोटांनी सदांच सुताची गाडी. गोरिबांक ती आपले हात उगडटा आनी गोरशेवंतांक ती पावता. सोबिताय फोटकिरी आनी सुरोपाय पोलकी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ते वस्तोरेक वाखाणणी फावो. तिच्या हातांच्या फळांनी तिकाय वांटो दियात. आनीक शाराच्या दारवट्याची तिच्योय कोरण्यो तिची वाखाणणी करूंक दिवं. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. आनी एकदां म्हणुया. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती सदां ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या हातांच्या कोश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगलें बरें जातलें. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. तुज्या घराच्या वण्टी भितर सुफळ दाकांचे वाली पोरी फुलतली तुजी घरकान. जैतुनाच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सगल्या तुज्या जिवितांत सिवोनांत हांव सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ल्या जेरुसल्यांत तुज्या नातरां पोतरांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. भाग्यवंत पावलून तेसालोनिकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, खंयच्या काळार आनी घडयेर तें घडटलें ते विशीं हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. कित्याक चोर जसो रातचो येता तसो सोमयाचो दीस येतलो म्हूण तुमी बेस बरीं जाणत. स्वस्ती आतां भिरांत ना अशें म्हणटात थंयच आसतना बालोंतीचे वायट अकस्मात सुरू जाता तशें राव नासलेलें निसणटण
तांचेर येतले आनी तांतलो कोणूच सुटचो ना. तो दीस चोर कसो येवन तुमकां सांपडावंक तुमी काळोखांत नात. बाबा भयणीनो, तुमी सगळीं उजवाडाची आनीक दिसाची भुरगीं. आमी रातची आनी काळोखाची न्हय. म्हणटोच हेरां भाशेन आमी न्हिदून आसचे न्हय, पूण जागृत रावया आनी काण पिवण थोडें करुया. देवाचें उतोरे. देवाचे बोडकार. उद्गार. Solvespora, soi, solvespora. Solvespora, soi, solvespora. Solvespora, soi, solvespora. Solvespora, solvespora, soi. सोमी म्हणटा, म्हजे सोबें रावात आनी हांवूय तुमचे सोबें रावतां. जो म्हजे सोबें रिगून रावता आनीक जाचे सोबें हांव रावतां तो सुबां फळां दिता. Solvespora, soi, solvespora. Solvespora, soi, solvespora. Solvespora, soi, solvespora. Solvespora, solvespora, soi. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमची सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन हाडून तांचे लागीं आपली ग्रेस्काय दिली. हे परी सर्गीचें राज. एकाक ताणें 5 तालेंत दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1. जोण एकल्याक आपापले हुशारकाये पोरमोणे. मागीर तो भायर सरून गेलो. 5 तालेंत घेतलोले ताणें रोखडोच वचून ताचेर वेपार केलो आनी आनीक 5 जोडले. तेच परी 2 तालेंत घेतलोले ताणें आनीक 2 जोडले. पूण 1 तालेंत घेतलेलो ताणें वचून जमीन कोणली आनी थंय आपल्या दोनयाचो दुडू पुरून लिपयलो. जायतो काळ बोलांतल्या उपरांत त्या चाकराचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालेंत घेतलोले तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 5 तालेंत दिलोले, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, शाबास, बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा. तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयले देखून हांव ओगळ्यो वस्तू तुका पातयेतलो. ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. उपरांत 2 तालेंत घेतलोलो तोय लागीं आयलो आनी ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 2 ताल्यांत दिलोले, तर पळय हांवें आनीक 2 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, शाबास, बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा. तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलें, देखून हांव ओगळ्यो वस्तू तुका पातयेतलो. ये हांव तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. 1 ताल्यांत घेतलेलो ताणें लागीं सरून म्हणलें, सायबा, तूं कोर मनीस म्हूण हांव जाणो. तुवें वपूंक नाय थंय तूं लुंवताय आनी लुवूंक नाय थंय तूं पुंजायताय. देखून भिवून हांव गेलो, हांव तुजो ताल्यांत धोरणींत पुरून हांवें लिपयलो. हो पळय तो हांगा आसा. तुजो तो तूं घे. पूण दोनयान परती पालून ताका म्हणलें, खोट्या आनी आळश्या चाकरा, हांवें वपूंक नाय थंय हांव लुंवतां आनी लुवूंक नाय थंय हांव पुंजायतां म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. म्हणटोच
म्हजो दुडू तुवें सावकारा कडेन दवरूंक जाय आसलो आनी परतून येतोच हांवें म्हजें तें आनी त्या भायर घालून तर हांव घेतलो आसलो. म्हणटच ताचे लागीं तो एक तालेंत काडून घेयात आनी 10 तालेंत आसा ताका दियात. कित्याक आसलोल्याक दितले आनी ताची बोर जातली, पूण नासलोल्यांचे आसा तेय काडटले. कित्याकूच उपकारो नासलोल्या ह्या चाकराक काडून भायर काळोखांत उडयात. थंय सगळीं रुदोन करतलीं आनी दांत किल्लीतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भणीनो, चडशी आमी आमचो वेळ आमचे लागीं कितें ना ताचेर घालून विबाडटा वो ताचें चिंतून विबाडटा. चडसो वेळ आमचे लागीं कितें ना तें चिंतून आमी विबाडटा आनी हाका लागून जायते फावटी आमी निराशी जाता, दुकान भरता. एक एक फावटी जिवीत पुऱ्यान ओगडायता. तेच बराबर आमी आमकांच दुसऱ्याक कंपेर करता आनीक आमी आमकांच खाला उडयता आनी हातूंतूच आमचें जिवीत चालू आसा. जायतें दूख आमच्यांनी पयस करूंक जाता, जरी हांवें आनी तुमी आमचीच नदर आमचेर घाल्यार आनी ताचे वरवीं आमकां गमून येतलें आमचें कितें आसा तें. आनी जेन्ना ताचेर आमी नदर घालता, थोडें देखून जालें जाल्यार जिवितांत नवी उर्बा येता, जिवीत खुशाल जाता, दादोसकायेन भरता आनीक तेच बराबर आमी फुडें पावलां मारूंक पावता. तुमी जायत्या जाणांनी घडये हो व्हिडियो पळयलो आसतलो. नीक वुजीक ताका दोनूय हातनांत आनी दोनूय पांयांत. तो जल्मलो तेन्ना ताचो बापूयकूय गुवळ येवन पडलो आपलो पूत असलो जल्मला म्हूण. ताची आवय दुकानी रडली आनी कितलोच काळ तिणें भुरग्याक वेगोंक नासलो. सकास भुरग्याक घेतलो, वेंगयलो आनी ताचें दूख ओळखून घेवन ताका जायत्या भासांनी आदार दिलो. आनी आज हो नीक जावन आसा वर्ल्ड फेमस इन्स्पिरेशनल रायटर एंड ओरेटर. तो जायत्या देशांनी वेता लोकांक समजिकाय दिवंक, समजून दिवंक, भाशण दिवंक. असले परिस्थितीर आपूण आसलो आनी आज आपूण कितलो फुडें पावला. तो हातपांय नाय पूण ताच्यान दुकान घरांत रावंक जातालें, पूण तो आपल्याचेर नदर मारता आनी फुडें देवाच्या आदारान पावलां मारता. आनी आज वर्ल्ड फेमस स्पीकर, तो इन्स्पिरेशनल स्पीकर जावन आसा. मिलियन्स एंड बिलियन्स ऑफ लोकांक तो आपली गोत सांगून उलोवन तांकां मोटिवेट कोत्ता बऱ्या जिविताक. निराशी जाल्ल्यांक बरो आवंडो दिता आनी भाशेन आपल्याचें जिवीत आनी पेल्याचें जिवीत फुडें व्हरता. बाबा भणीनो, असलेंच कितें आमी पळयता आयच्या शिव वर्तमानांत. दोनी आपलें दायज वांटून दिता. तेगा जाणांक एकल्याक 5, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1. 5 दिल्ले दुपेट करता, 2 दिल्ले आनीक 2 करता आनी 1 दिल्लो तो पुरून दवरता.
आनीक हो 5 दिल्लो ताचे नदर घाली जाल्यार तो चिंता आपल्याच्यान कशें वाडोवंक जातात ते आनी फुडें पावलां मारता. 2 दिल्लो तेंच चिंता कशें आपल्यानी वाडोवंक जाता तें आनीक फुडें वेता. आनी 1 दिल्लो तो आपल्याचेर नदर घालूंक विसरता, आपल्या थंय कितें आसा तें कसलें दायज आसा तें पळोवंक विसरता आनी हाका लागून पुरून दवरता. पयले दोगांक दोनी म्हणटा शाबास, बऱ्या आनी कात्रीच्या चाकरा. निमण्याक म्हणटा, तिसऱ्याक म्हणटा आळशा चाकरा, खोट्या आनी आळशा चाकरा. बाबा भणीनो, आमकां विचारुया, हांव खंयच्या हातूंत पडटां? शाबास, बऱ्या चाकरा हे कॅटेगरीन पडटां, हे वाटेन पडटां, ओ हांव आळशी चाकोर, त्या आळश्या चाकरा भाशेन खोटो चाकोर. सगलें म्हजेर आनी तुजेर आसा. पयलो सांगतालो हांव, आमी चडसो वेळ आमचेल्यान कितें ना तें आमी चिंतून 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 इबाडटा म्हूण. आनी हेंच आमचें जिवीत जालां आनी हातूंतूच आमी आसा. आनी हाका लागून आमच्या जिविताची खुशालकाय आमकां मेळना. जिवितान कसलो आवडो आसा तो पुरो करूंक आमी पावना. निराशीपणाक सांपडटा. कोश्ट दुमाड आयलो आमी सोडून दिता. पूण आज जेजू हांगासर आमकां देख दिता, आमी बरे चाकोर जावंक. आनी तेन्ना आमकां शाबासकी मेळटा. बरो चाकोर कोण? बाबा भणीनो, आयचें पयलें वाचप मुन्नेच्या पुस्तकांतलें सांगता. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता, म्हणजे देवान दिल्लें मांडून घेता, आपलीक मोत वापरून ताचो उपयोग करता आनी फुडें चांट मारता, तो देवाक मान वता आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर आसता आनी तो जावंक पावता बरो चाकोर. आनी तो जबाब आमी केला. सर्वेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी. आमी बागी जाल्यार पळोवया. बाबा भणीनो, आमी जायते पावटी ना हें ना उतर म्हणून आमचे लागीं ना निराशीपण वाडयता. आज ही वाचपां आयकता तेन्ना कितें आमचे लागीं आसा तें आमी पळोवया. वळी चड ना जायत थोडेशी दायज म्हजे भितर देवान घातलां. तांतलें पयलें म्हणल्यार देवान म्हाका आनी तुमकां बाबा भणीनो आपल्या रुपाचो आनी सारक्याचो रचला. हें तें व्हडलें दायज. कोणाकूच ते भाशेन रचूंक ना. म्हाका आनी तुका रचला आपल्या रुपाचो आनी सारक्याचो. बूक ऑफ जेनेसीस उत्पत्तीच्या पुस्तकान पयल्या 20 वरान 26 वळी तें मेळटा. देव म्हणटा आपल्या रुपाचो आनी सारक्याचो मनशाक रचूया. म्हज्यान तुमच्यांत बाबा भणीनो, देवान आपलें रूप आपल्या सारकें घातलां. उपकारी मन उपकारी काळीज देवाक दाखोवया. मातशें मुखार गेलें जाल्यार बाबा भणीनो, आयचें वाचप दुसरें. भाग्योंत पावलून तेसोलनिकारांक बरयल्लें सांगता. आमचो बोरवासो आनी भावार्थ जेजूचेर. तो येतलो तेन्ना जागृतायेन मेळूंक ताका तयार रावचे खातीर आमचे भितर हो बोरवासो आनी आवडो वाडोवंक तो आमचे लागीं मागता. विचार तुका, तूं जेजूक मेळूंक कशी तयारी करताय? तूं संवसाराक बुलोवन जियेताय वो देवाची वाट तूं पळोवंक सोदताय? बाबा भणीनो, आमी येता त्या आयताराक क्रिस्तरायाची परब करतले आनी ताचे बाबतीन आमी हें सेवाधर्मीक वरोस सोंपयतले, लिटर्जिकल इयर सोंपयतले. घोडये मार्चाचे एंड ऑफ मार्च निमणे सुमान तें आज मेरेन आमकां मिसांत वांटो घेवंक मेळोना. खास आमी टीव्हीचेर मोबायलाचेर मिसाची भेटेंत वांटो घेतला. पूण वाडलाय तूं जेजूच्या मोगान? विचार तुका, हो तुजो भावार्थ निवला? बाबा भणीनो, हो पॅन्डेमिकाचो काळ एक सोयोग जावन आसा. म्हाका आनी तुमकां
आमी आमच्या जिविताचे नदर मारून जेजूस सांगाताक आमचें जिवीत नवसरूंक आनी बरी वाट धरूंक केलाय विचार तुका हांवें म्हाका विचारूंक जाय याज्ञीक कसो तुमी तुमकां विचारात हो एक सहयोग देवान दिल्लो सगळें बंद करून घराचे 4 वण्टी मदें आमी आसल्या थोडो काळ केल्या उदरगत ओत्मीक वाटेन केल्या उदरगत म्हज्या कुटुंबाची बाबा भणीनो येतें दायज आपल्या सारक्याचें रुपाचें देवान घातलेलें आसा म्हजे तुमचे भितर तें इबाडलां वो तें बरें केलां फुडें व्हेलां आनी तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो दोनी येता आनी शोप मागता चाकरा लागीं एक दीस हांवें तुमी बाबा भणीनो आमच्या देवाक हिशोब दिवचो पडटलो तो दीस म्हाका तुमकां चोर कसो येना जावंक आमी जागृतायेन तयार रावुया आमी तर पवित्र पुस्तकान गेल्या जाल्यार बागयोंत पावलून रोमकारांक बरयल्यो चिटींत नदर मारली जाल्यार थंयसर आमकां मेळटात बाबा भणीनो जण एकल्यान आमच्या देवाक हिशोब दिवंक जाय तो दीस हिशोब दिवचो जोडटेचो दीस म्हजेर मरण येता ते घोडये जातलो मरणाक तयार रावुया जेजू केन्ना म्हाका आपयतलो ती खबर ना आयचो दीस बरे भाशेन जियोया दुसरी वस्त आमीकां आमचे भितर देवान दायज घातलां आपल्या रुपाचें सारक्याचें तें सांबाळूंक वावरुया तिसरे सुवातेर म्हजें तुमचें जिवीत एकदम भोव थोडें ह्या संवसारांत आनी हाका लागून जेजूचेर नदर घालुया कित्याक तो मुन्सिबीदार कसो म्हाका तुमकां ते घडयेक म्हज्या मरणाचे मेळूंक येतलो कित्याक हांवें आनी तुमी देवाक हिशोब दिवचो पडटलो आनी ते घडयेक आमकां कळून येतलें हांव बरो चाकोर जाल्यार शाबाशी म्हाका मेळटली स्वर्गा राज्यांत येतलो कोटवाळशी चाकोर जाल्यार हांव हेमकुणाच्या उज्याक सांपडटलो बागेवन पावल रोमकारांक बरोवन सांगता 14व्या स्वरांत 12वे वडींत आमच्या भितरल्या जण एकल्यान आपणाचो हिशोब देवाक दिवचो पडटलो आमेन उबी रावया सतमंता देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गानी पृथ्वीच्या अरजदाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुपुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मरेतान जल्मलो पोंस पिलातान ताणें कोस सोंसले ता क्रुसार सोडलो तो मेलो ताका निकिपिलो तो मेल्ले मदें देंवलो त्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवबाबाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन बाबा भणीन आमची मागणी करुया दर मागण्या उपरांत आमी म्हणटल्या जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका सगळी म्हणुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका आमच्या पाप साहेबान बिस्म साहेबान सगळ्या बिस्पांनी याज्ञिकांनी आपुणूच जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक बऱ्या चाकराच्या रुपान तयार जावंक आनी आपल्या कुन्याचो शोभ दिवचो पडटलें वळखून घेवन आपल्या जिवीत आनी पेल्याचें जिवीत बरें करूंक वावरूंक बापाचो आदार ताका मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका आमच्या सरकारान पोरचेक नाडना जावंक पूण पोरचेताय बरेंपण दाखोवंक बऱ्या रस्त्यार ताका घालूंक बरें पडटा तें करूंक तांकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका आमच्या दर कुटुंबाचें बरेंपण सांबाळूंक सॅक्रिफीस पर्यंत करूंक तयार आसूंक
तांकां आदार कर म्हूण आनी देवाच्या हातांत आपल्या कुटुंबीक जिवीत घालून फुडें पावलां मारूंक बरें आशिल्लें ताणें नियाळून फुडें वचूंक तांकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमी परतून ही ग्रोस पॅन्डेमिका सुम्यार आज उगडल्या. हो वावर बरे भाशेन फुडें व्हरूंक आनी मिसाचे बेटीची ओळख आमच्या लोकांच्या काळजांत ओदीक वचूंक मिसान तांणी मागता त्या प्रमाणे हाजीर जावंक तांकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. ओगीच रावून थोडी आमची मागणी घालुया. सर्गीच्या मोगाल बापा, आमच्या आमचेर तुजी नदर घाल. आमची मागणी आयक, आमचे फिरगोजेचेर आनी सगल्यांचेर तुजें बेसांव घाल आनी सगल्यांक ह्या कोरोना व्हायरस पिडे मेकळी दवर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपले मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र वेशादार सर्वेस्पोर मानून घेवंक उबी रावया. मोगाल बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावो. आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूंक. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत बाळगताव. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर काडयें सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेंतान चोलून घेतलो आनी कुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मरणांतल्यान आमकां सोडयलीं. देखून दुतां भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंचगी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचगी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून
ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबी रावुया. गावून बाबार्थचो घूट परगटुया. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्म दुता सांज जुजे वाज आनी सौर खाडी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सरोंडाच्या आज्ञा मनान धरून
ताणें शिकयले मागणें सगलीं बराबर बाबार्थान करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करुण्याची वितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरबुद्दांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबर्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जाची येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान तितले आमी सुभागी. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी हाडटा जेजूच्या मासान रगत घेतला. ह्या संस्कारांतलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. हे पसना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपला आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाबा भयणीनो, सांगलां ते भाशेन आतां आमी पवित्र कम्युनियांव घेतल्या मागता फावो ते मनान घेवंक. कित्याक जेजू आमकां आपल्याक आमच्या सांगाताक घेवन आमचे थंय वचूंक मागता. सांगलां ते भाशेन आत मातशे हे भाशेन मुखार काडचो आनी हांव घालतलो पवित्र कम्युनियांव क्रिस्ताची कूड म्हणून. तुमी आमेन म्हणून व्हडल्यान जबाब दिवचो. मागीर मुखार पावल मातशें कुशीक सायडीन मास्क देंवयचें सकलाक, आनीक जेजूक शेवचो भावार्थान, आनीक भायर वेचें उलयनासतना ओगेपणान मागणें करचें. आनी थोड्यो घडयो भायर रावल्या उपरांत सगलें काबार जाल्या उपरांत आमी उपरांत ल्हानशी जमात करतले पॅरिश पास्टल कावन्सिलाची तुमच्या सांगाताक. कित्याक ही जमात गरजेची, कित्याक तुमकांय गमोन येतलें कितें गरज तें आमकां.
आमच्या गांवची आस्कारीतून सगळ्यांक आमकां सांबाळून बेजांगाली दुर्गराब्या संकोशांनी सदां निवार बेजांगाली दुर्गराब्या संकोशांनी निवार आसुंता सायबिणी आमी तुजी अस्कोत भुरगीं गोठाय दिगे बाई आमकां तुज्या देरान सांबाळ सदां आसुंता सायबिणी आमी तुजी अस्कोत भुरगीं गोठाय दिगे बाई आमकां तुज्या